बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 9 वोळ साम 9 वर्स 7. सर्वेस्पोर सासनाक सिंहासनार बसला मुनसुबेक आपले सिंहासन ताणे स्थापित केला. वैमगचनो आमचो देव वयर उंच सिंहासनार बसून आसा तरी आमचे खातीर ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतान तो हजार जाता. तर आमी ताचे मुखार दिंबी घालया, ताका आराधन करया, मान करया, नमस्कार करया आनी गावया आमी गीत नमस्कार महिमा सर पदवेदरा A7 पेज 23. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. सोमिया दिन वास्ताव तुका धनिया, वाकंताव तुका रस्तारा, उल्लास्ताव कुर्पे सागोरा. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. सर्पोद्वेदार्थी उंच सिंहासनार बसून आसा आमचे खातीर ह्या सक्रामेंतान हजार जाल्लो. आमकां मेळोवंक, आमकां ताची कृपा दिवंक, आमकां ताच्या अभ्यासावांनी बरोवंक ताका नमान करया, हरसिया वंदया, ताका आराधन आनी मान आमी करया. हरसिताव बापा मोगाळा, वंदिताव जेजू दयाळा, वणिताव आत्म्या बळवंता, गाजयताव महिमा त्रिंदादा. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. सर्पोद्वेदारा देवाक आमी नमान करया, प्रणाम करया. तो आमचे सवय आसा, आमचे थंय वस्ती करता आनी जियेता ताका वळखुया, ताका आमकां आमी खाल करया. नमान करून आराधन करून ताचे समोर ताच्या सर्पणांत आमी आसा. नमान तुका देवा बापा, प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, वंदन तुका पवित्रत्या, स्तुती तुका त्रिएक देवा. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा, सर्पोद्वेदारा, नमस्कार नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा, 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 सर्पोद्वेदारा. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्पोद्वेदारा देवाक नमान, आराधन, स्तुती आनी महिमा आता आनी सदांकाळ आमचे सवय आसो तो ह्या सक्रामेंतान हजार जाल्लो. उंच सिंहासनार तो बसून आसा तरी आमचे खातीर आमकां मेळोवंक तो येता. आमचे सवय आसा ताका आराधन, मान आनी महिमा आमी करता आसतना ताच्या कृपेन आमकां तो भरता, ताच्या बेसांवांनी भरता, आमकां चलोवन व्हरता, आमकां तो पवित्र करता. ताचे बरीच आमी उलोवंक, ताचे बरी चिंतूंक, ताचे बरी जावंक तो आमकां कृपा दिता.
Hallelujah, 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 Lord. We worship you, we adore you, we glorify you. होय सर पदवीधरा देवा, आज आमी आराधन मान करतना कीर्तन 9 पहिली आनी दुसरी ओळ आमकां म्हणटा. सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दितां. सगळें तुजी विस्मितां हांव वर्णितां. तुजे थंय हांव संतोसतां आनी उल्हासां. तुज्या नांवाच्या मानाक भजन गायता परमेश्वरा. वैमगचनो सर पदवीदार देव तो जाल्यार येवन सिंहासनार सर्गार आसो तरी आमचे खातीर उंड्या रुपाकाल तो जार जाता. सक्रामेंतान आमचे सवें तो आसता. ताचे सवें आमी आसतना ताका अर्गां दितना ताचे थंय आमी संतोश आनी उल्हास पावतना सगळ्या काळजान ताची स्तुती करतना ताच्या नांवाचें भजन करतना ताची वडवीक बिलकुल चडना. ताचे थंय बदलावनच ना, बदलावनाची सावळी ना, तरी तो आमकां बदलिता. तो आमकां ताच्या कृपेन बरोवन ताची भुरगीं उजवाडाची आनी ताच्या मोगाची आनी ताच्या जैतांत तो आमकां वांटेली करता. तर ताची स्तुती करया आनी गावया गीत. ताच्या नांवान आमचे हात बांद ताळयो पेटोवन संतोशान सर्वेस्पराक जयकार करया. B60 पेज 68 ताळयो पेटोवन आमी गावया. सर्वेस्पराक जयकार करया. ताच्या नांवाक महिमा दिवया. पदवी महिमा ताची वर्णिया. व्हडा ताळ्यान आमी गावया. सर्वेस्पराक जयकार करया. ताच्या नांवाक महिमा दिवया. पदवी महिमा ताची वर्णिया. व्हडा ताळ्यान आमी गावया. कृत्य ताची पळय गावया ताच्या माना. कृत्य ताची पळय गावया ताच्या माना. दुस्मंताचे मुखार सर पडता. वैभव ताचो पळोवन वंदिता. दुस्मंताचे मुखार सर पडता. वैभव ताचो पळोवन वंदिता. Alleluia, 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 alleluia. ताळयो पेटून आमी गावया. महिमा ताची वाकल्या. ताळयो पेटून आमी गावया. महिमा ताची वाकल्या. वय आमी निरंतर सुमया थंय संतोष पावया. ताचे थंय उल्हासया. ताच्या नांवाक आज भजन करया. ताची पदवी, ताची महिमा, ताची कृत्य आमचे थंय विचित्र जावन आसा. आनी ताची पदवी, ताची महिमा आमचे थंय दाखयल्या. आमचे थंय आसून काम करचो देव. ताची स्तुती करतना आमकां ताच्या मोगान कृपेन बेसांवांनी भरसो. सुडका सुडवून आनी ताचें जैत आमकां आमचें जावन तो करता. ताची स्तुती करया निरंतर. ताच्या नांवान तूं बारया. जीनभर ताका वाकनया. कीर्तनांनी स्तुती करया. मोलादीक मोग ताचो नियाळया. ताच्या नांवान तूं बारया. जीनभर ताका वाकनया. कीर्तनांनी स्तुती करया. मोलादीक मोग ताचो नियाळया. कृत्या ताची पळय गावया ताच्या माना. कृत्या ताची पळय गावया ताच्या माना.
दुस्मंताचे मुखार सर पडता वैभवता सो पळून वंदिता दुस्मंताचे मुखार सर पडता वैभवता सो पळून वंदितात हालेलुया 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 तळयो पेटून आम्ही गाऊया महिमाताची वाखण्या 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 महिमाताची वाखण्या महिमाताची वाखण्या हालेलुया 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 सम्याक महिमा देऊया त्याच्या नावाची स्तुती करूया तो देव आमचो तो आमचे सवय आसो त्याची पदवी त्याची रासवड की त्याची महिमा आमकां कळीत करचो आमचे थंय परगट करचो Hallelujah, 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 Lord. We thank you, we praise, we glorify. Bless your name. तुझे नावर सिलजा, तुका महिमा सांग. आम्हा समय सदैव आमच्या जीवितात तुझी कृत्या सम्याक वर्ती तुझे विस्मितावर तुझी पदवी वर्ती. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. कितलो आवडतो आमचो देव उंच सिंहासनार तो बसून आसल्यारी आमचे खातीर ह्या बो पवित्र सक्रामेंतान सदांच राखून आसा आनी आमी ताचे समय येता आसतना ताचे समोर थोडो वेळ करतना ताका आराधन मान स्तुती आमी करतना मागतना आमकां आयकता आमकां पळयता आनी आमकां ताच्या कृपेन देण्यानी बरोवन आमकां घट करता. आयच्या वंजलांत एक ल्हानसो विशय जेजू सांगता. लुकास वंजलावसवर 11:20-4 आनी 20:4-20-16 लूक 11:24-26 जेजू अशें म्हणटा देवसार पाटी येता म्हणून एका मनशाक लागलो तो देवसार गेल्या उपरांत अरण्यांत भोंवता पूण पाटी येवन घर नितळ केल्लें तो पळयता. देखून तो परत भायर वचून 7 देवसरां सवें तो फाटीं येता आनी परत्यान त्या मनशाची गत भिरांकूळ जाता पयलेंचे प्रास पास्ट जाता म्हणटा. हाचो अर्थ कितें? जेजू आमकां सत्राय दिता म्हणजे आमचे थंय कितें वायट आसा कितें देवाच्या राजाचें न्हय आसा तें आमी हुमटून काडल्यार मात्र पावना. जागो खाली जाल्यार पावना पूण तो जागो भरती करूंक जाय म्हणजे आमी घट जावंक जाय आमी मागोवंक जाय. तो जागो खाली उरल्यार थंयसर आनिकी चड बळवंत तरान ताणें येवंक वा आमी आनिकी त्या वायटाक वळोवंक जावंक साध्य आसा. त्या वायटाचेर जैत वरिजे जाल्यार आमी ते हुमटून काडल्यार पावना पूण ताचे जावन आमी पयस अलग रावचे खातीर आमी बरीं जावचे खातीर आमी बरें करूंक जाय वा आमी सत परगड करूंक जाय. त्या सतांत आमी रुथा जावंक जाय आनी पवित्र आत्म्यान आमी बरोवंक जाय. जेन्ना पवित्र आत्म्यान आमी घट्ट आसा देव आमचे थंय आज पवित्र आत्म्या मुखांतर काम करता. पवित्र आत्मो आसा आमचे थंय पूण पावना त्या पवित्र आत्म्याक सवय वा त्या पवित्र आत्म्याक आमी काम करूंक वा आमी बरें करूंक मेटां काडीचें आनी पवित्र आत्म्याक मागोवन त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमी घट जायचे तो खाली जाल्लो जागो भरती जायचे आनी त्या दळा आमचे थंय बळवंत तरान देव बळवंत जावन आसा. खोट्या आत्म्याच्या की बळवंत आमचे सवय आसो देव संवसारांत अशे आत्म्या प्रास बळादीक पूण आमी केवल हुमटून काडल्यार पावना खाली केल्यार पावना पूण तें भरती करूंक जाय पण समी आमकां शिकयता. देखून एक घडी बोर आमचे दोळे आमी धांबया
आज आमचें थंय कितें आसा सगळें आमी समयाक दिवया. वी नीड टू सरेंडर. आमी तें समर्पण करी जाय. तें आमी देवाक काल करी जाय. देवाक मात्र तें साद तें खोटेपण मेळेपण पिडा आनी कितें आमची खंत बेजाराय सकड काडूंक ताका जाता. आनी तो जागो खाली उरल्यार पावना. तो आमकां घट करता पवित्र आत्म्या समय मुखांतर आमचें तें आसूं देव. देखून ताची घटाय आमी मागया. D29. पवित्र आत्म्या देवोन ये मुझे थंय तूं रावूंक ये. उसवाड तुजो फांकोंक ये. मुझे थंय तूं जियेवंक ये. पवित्र आत्म्या देवोन ये म्हजे थंय रावूंक ये. मुझे थंय तूं रावूंक ये. उसवाड तुजो फांकोंक ये. मुझे थंय तूं जियेवंक ये. वय समय ये संवसार आमकां बातकाक व्हरता. आमचे थंय कितें आसा तो संवसार तो देवसर आमकां नाडटा. तूं आमकां आमची घटाय आमचें बोड तो खाली जाल्लो सागो भरती करूं आनी आमकां बळवंत करूंक ये. काम होली स्पिरिट ये पवित्र आत्मा. संसार पातकाक व्हरताना आत्म्यान जियेवंक शिकय. देवसार पातकांक नाडताना सताक सोदूंक शिकय. संसार पातकाक व्हरताना आत्म्यान जियेवंक शिकय. देवसार पातकांक नाडताना सताक सोदूंक शिकय. अपव्या आमी पवित्र आत्म्या. पवित्र आत्म्या देवोन ये म्हजे थंय तूं रावूंक ये. उसवाड तुजो फांकोंक ये. म्हजे थंय तूं जियेवंक ये. मागया आमी आमचे खातीर आमी मागतना आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर कुटुंबां खातीर ज्या कोणाक आज विशेष करपा जाय. आज ताळणेंत वायटांत गुलामपणांत पिडेंत कश्टां संकश्टांत वळवळची कश्टांची ते खातीर बांदपा सांत अशीं जायतीं जाणां आसा. आमकांय जाय पवित्र आत्मो. तांकांय जाय हरी एकल्यांक आमी मागया. त्या कृपेन मात्र आमी बरीं जातां घट जातां. सोडका सोडवून आपणावन जैतांत आमी वांटेली जाता. लेट्स प्रे. हांकार मोसोर दोस्ताना कलते पण तूं लाबोय. वांकडी चिन्ना येताना बोरे चिंतूंक शिकय. हांकार मोसोर दोस्ताना कलते पण तूं लाबोय. वांकडी चिन्ना येताना बोरें चिंतूंक शिकय आमकां. Let's invite the Holy Spirit मागया आमी. पवित्र आत्म्या देवोन मुझे थंय तूं रावूंक ये. उसवाड तुजो फांकोंक ये. म्हजे थंय जियोंक ये. थंय तूं जियोंक ये. आमी मागया अख्ख्या संवसारा खातीर विविध राष्ट्रां खातीर झुजां झगडीं सकट पयस वचचे खातीर आमच्या देशा खातीर शांती समाधाना खातीर आमच्या कुटुंबांनी संबंधांनी आमच्या जिवितांत काळजांत सुम्याचें रास
ते रास्ताचे नीतीचे समाधानाचे आणि पवित्र आत्म्यान आमकां दिवच्या संतोषाचें जावनस मागया चोर खोडेपण वायट पयस वचों तो खाली जाल्ले हरी एक जागे तो भरती करूं आनी आमकां बळवंत करूं ताचे रास्ताची कशी योजना हरी एकला थंय स्थापन जावं म्हणून आमी मागया वयसुम्या ये आमचे थंय हरी एकला थंय तूं आसायची येताय वस्ती करताय काम करताय सम्या देवोने सम्या हस्कत कायेन पडताना आधार तुजो लाभय मागण्यार ध्यानार आसताना मागोंक म्हाका शिकय हस्कत कायेन पडताना आधार तुजो लाभय मागण्यार ध्यानार आसताना आमकां मागोंक शिकय सम्या पवित्र आत्म्या देवोनी म्हजे थंय रावोंक थंय तूं रावोंक उजवाड तुजो फांकोंक म्हजे थंय तूं जियेंक हालेलुया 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 मागया पवित्र आत्म्याक आपोवया आमचे देवोन येता तो स्तुती कर मागया हालेलुया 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 पवित्र आत्मा आमकां बळवंत करस घड करसो री एक तरेचे बांदपास बंदड्यो खान आमचो खाली जाल्ले री एक जागे भरती करसो आनी आमकां घटायन बरोवन सुम्या थंय जियोंक ताच्या जैतांत आमी आसोंक फावो करसो काम होली स्पिरिट bless us heal us deliver us sanctify us more and more our minds our hearts our lives सगळ्यांचे जिवीत आनी आमची कुटुंबां ज्या कोणा खातीर आमी मागता तांकां तुज्या कृपेन भर बळान भर सक्तेन भर तुजे रास तुजी कशी योजना जारी जावं आमचे थंय आनी अशें तुका महिमा जावं सम्या हालेलुया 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 लॉर्ड हे मागणें हांव करतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन आज विशेशरान आमी मागता आसतना आमच्या विविध गरजां खातीर हांगासर आयिल्ल्यो ते सवाय आमी समर्पण करता सल्मा दिवसाचेर करची कॅरल सीझल डिसोजा कुळूर एवलिन मेरी पत्रावो खुवे इस फ्रांसिस जॉन गोन्जाल्विस सुयोग नगर वसाई 80th birthday Mrs. Lina Castellino Mulund Mumbai 74th birthday Francis D'Souza Veronica Pinto Vijayadka Melanie Andrade Thakode Veronica Nazareth 30th birthday Wakola Margaret Lewis तशेंच थॉमस डिसोजा अर्गांची तेसवा आनी एक बर्थडे आसा किरण लॉरेन्स फर्नांडीस अर्गांची तेसवा जेराल्ड लोबो आनी कुटुंब सर बेसांवां खातीर ओना पिंटो सांतुनीच्या मनाक लतिशा अंद्रादे अर्गांची तेसांव हायसिंता डिसोजा सर बेसांवां खातीर किनिगोळी टावन रचिना मॅन्युएल नोरोन्ना ओसाड मार्ट रॉबर्ट हॉर्ता कोडानी मनीषा रोशन हॉर्ता कोडानी शॉन माइकल मंतेरो निर्मला लोबो रूही लोबो पवित्रिंद दिच्या मनाक बऱ्या भलायकी लाभलेल्या खातीर रिशॉन लॅर्नल डिसोजा संपिगे रॉयन जोविटा आनी जेडन सल्डाना कारकोळ जानेट कर्नेलियो कल्याणपूर प्रत्येक त्या सवां खातीर आमी मागता बऱ्या भलायकी खातीर प्रीता मोहन बरी भलायकी खातीर अनिता तावरो मुंबय बरी भलायकी तशेंच सर वायट ताव निवारचे खातीर स्टेफन नाझरेत बऱ्या भलायकी खातीर अनिता नोरोन्ना बँगलोर तशेंच प्रत्येक त्या सवां खातीर मेलानी डिसोजा आमी देवादीन जाल्ल्यांचो उडास करता
देवादीन बर्थडे रिमेम्ब्रेन्स एवलिन मोंटेरो, देवादीन वलेरियन कार्डोसा, मिस्टर पीटर ए वास आणि मिसेस जुआना वास, बोनावेंचर एप्रोचिन कुटीना पलिमार, देवादीन लॉरेंस लोबो, देवादीन एंटनी रोड्रिगस बाइंदूर, एंटनी डिकुन्ना बचपे, 25th death anniversary Angeline Lina Siquera, Angelo Town, देवादीन जॉन डिसोजा, देवादीन निफा आणि लिली डिसोजा, 10th 10व्या महिन्यात सोडास डॉक्टर सांधी स्नेहा प्रभू, देवादीन पेटी कडोसा कुर्ला, बेनेडिक्ट आणि मॅगदलेन कोरेया मुल्की, कार्मेलिना डिसोजा, अम्ब्रोस कडोजा, देवोदिता बेंजामिन डिसोजा गोवा, सर पुलगंतल्या आत्म्या खातीर मारियो डिसोजा इस्रायल, डिसोजा कुटुंबान सरल्या खातीर मारियो डिसोजा इस्रायल गोवा, मारियो डिसोजा इस्रायल तावन, फिलोमेना नाझरेता खातीर तुज्या आत्म्या खातीर बाइंदूर, देवादीन फेडरिक आणि नताली डिसोजा, देवादीन विक्टोरिया आणि मर्सिन लोबो कुलशेकार, रिचर्ड आर्थर डिसोजा कुलशेकार, कुटुंबान सरल्या संध्या खातीर अनिता पायस काटील, देवादीन मेरी डिसोजा आणि डॉमिनिक डिसोजा, देवादीन अपोलिन डिसोजा, कुटुंबान सरल्या संध्या खातीर लुसी मोंतेरो कुळूर, कुटुंबान सरल्या संध्या खातीर आईडा डिसोजा फजीर, कुटुंबान सरल्या संध्या खातीर जुलिएट अपोलिनार आल्वारिस काद्री, देवादीन ऑस्टिन मार्टिन पिरेरा, देवादीन फेलिक्स आणि लिली डिसोजा, देवादीन जॉर्ज डायस कल्याणपूर, तशेंच पुलगंतल्या आत्म्या खातीर सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. हांचे सुवे आमची ते सवा मागणी भेटोवन सुम्याचें बेसांव आतां आमी जोन घेवया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Father. Son. Thank you, Holy Spirit. मुझे नाव लेनी पिंटो, हांव IC कॉलनी बोरवली टावन. हांव मुस्तू तेमथावन चिंताली एक रिट्रीट करूंक जाय म्हणून, पूण केदाळाय म्हजी काजन भयण या म्हजी फ्रेंडां सांगताली हांगा रिट्रीट आसा थंय रिट्रीट आसा, पूण म्हाका कितें ना कितें काम निकालतालें. आनी तशेंच हांव इतलीं वर्सां काडलीं हांवें एक रिट्रीट करूंक. तर एक दिसा म्हजें एक फ्रेंड आयिल्लें घरा, ताणें एक फादरी कडेन कावन्सिलींग केल्लें आनी तें म्हज्या घरा आयिल्लें. ताणें सांगलें फादरीन सांगलां की तें एक रिट्रीट करूंक. तर हांवें म्हज्या फ्रेंडांक आनी सांगलें, भयणींक आनी सांगलें आमी एवरी टायम हॉलिडेज प्लॅन करतात, पूण आमी रिट्रीटाक एक करनात. पूण आमी सद्दां मीस आयकताली करोनाच्या टायमार. म्हजी सासूमाय घरा आयिल्ली, तर तिका कोंकणी मीस पळोवंक जाय आसलें. तर तिका हांवें सांगलें ओके तुका हांव घालून दिता, आनी तर ती हें सद्दां मीस पळयताली. ती आतां 86 वर्सांची आसा. मागीर तशें म्हजें कजन ताणें सांगलें तेंय येता, म्हजें आनी एक फ्रेंड, तशें आमी 8 जाणां जालीं मेळून. आनी आमी 8 जाणांची टिकेट काडून दवरली. आमी त्या दिसांतल्यान आमी प्रे करतालीं की तें आमचें हें रिट्रीट बरें जावन दी, आनी कोण आमची हे रिट्रीट कंडक्ट करता पळय तांकांय बरें जावं म्हणून तांकां होली स्पिरीट येवन दी आनी आमकां बरें शिकोवन दिवन दी म्हणून. तशें आमी कंटिन्यूस दवरलेलें हें प्रेयर. अशें म्हाका होली स्पिरिटाचे वयर मस्तू भरोसो आसलो. आनी हांगा आयल्या उपरांत आनी चड जालो. आनी केदाळाय आराधन आसतना म्हाका पुरा म्हज्या बॉडीर पुरा आंग शिरशिरतालें आनी केदाळा दुकां येतालीं, खुशेशी दुकां. आनी हांव एक साक्ष दिता म्हजी. म्हाका 2024 कॅन्सर डायग्नोज जाल्लें. तर ताजे उपरांत म्हजे रिपोर्ट आयले उपरांत हांवें हांवूच गेल्ली म्हजे रिपोर्ट हाडूंक. हांव रिपोर्ट पळयताना पॉजिटीव. तर हांव चिंतली कितें करचें आतां. पॉजिटीव आयल्यार आतां म्हाका डिनाय तर कांय करूंक जायना. हांवें थंयच बसून सांगलें देवा आतां कशें म्हाका आतां डायग्नोज जाला
कितें म्हाका आतां कॅन्सर आसा, आतां हांव कितें करचें? आतां तूं म्हाका एक बरें वखदां दी, बरें म्हाका फायनॅन्शियली म्हाका तूं बरें पुरा म्हाका प्रोवायड कर, बरी वखदां, बरी फायनान्सीस म्हजे तूं पळय, तूं सांबाळ, म्हाका बरी डॉक्टरांची टीम दी. खंयच्या हॉस्पिटलान वचोंक जाय, खंय करूंक जाय हांवें, तूं म्हाका गायड कर. होली स्पिरिटाक, जिजसाक हांव सदांय प्रे करतालीं. मागीर सकाळीं हांव उठून चिंतालीं कितें करचें. प्लॅनिंग तर करूंक आसा, ही लांब ट्रिटमेंट. तर हांव सकाळीं उठून चिंतालीं. म्हजो घोव सांगतालो, तूं इतलें कित्याक चिंताय? म्हजो पुती सांगतालो, मम्मा तूं कित्याक इतलें चिंताय? हांवें सांग ना, प्लॅनिंग तर आमी करूंक जाय. आनी जेजू तर म्हाका गायड करतालो. आनी त्या दिसा म्हज्या पुताकी सांगलें हांवें, बाबा फॉर हर एवरी सिट्युएशन देर इज अ सोल्युशन. तर आमी भियोनचें न्ही, कित्याक कॅन्सराची पिडा आयकोनीच घरचीच मनशां ती चड पेनांत आसतात. आमकां तर कशेंय डील करूंकच आसा वय, पूण घरचीं मनशां, फॅमिली मेंबर्स पुरा तांकां दे बिकम वेरी वीक. तर मागीर देवान म्हाका म्हज्या भयणीन सांगलें, म्हज्या देरांनी, म्हज्या सासूमाई सांगतली, तूं कांय भियानाकाय, पयशांचें कांय भियानाकाय, तुजें ट्रिटमेंट सुरू कर म्हणून. तशें हांवें ट्रिटमेंट सुरू करच्या पयलें हांवें एक पाद्रेबाक आपयलें आमचे इगर्जितान, तो हिलींग एंड डिलिव्हरन्सान ती आसा. ताणें म्हज्या मस्त प्रे केलें. ताणें म्हाका कुमगार दिलो, कन्फेशन दिलें. ताणें होली वॉटर आनी सॉल्ट ब्लेस केलें. आनी हांव तेंच उदक आनी तेंच सॉल्ट हांवें कंटिन्यू केलें म्हजें ट्रिटमेंट जाता म्हणशेर. आनी म्हाका हॉस्पिटली म्हज्या घराच्या 10 मिनटांची चलची वाट. थंय म्हाका एक बरें हॉस्पिटल आहलें, फूल कॅन्सर हॉस्पिटल तें. थंय म्हजें हांवें ट्रिटमेंट सुरू केलें. म्हाका बरी डॉक्टरां मेळ्ळीं, म्हाका बरें ट्रिटमेंट मेळ्ळें. आनी देवान म्हजे पुरा पयशांचे पुरा बंदोबस्त केली. म्हाका कांय चिंतूंक नाका आसलेलें. हांव पूण किमोंक वेताना हांव सदांय हांव ते बेनेडिक्ट क्रॉस व्हरतालीं आनी होली वॉटर. तर म्हजे किमोच्या पयलीं हांव होली वॉटर पियातालीं, क्रॉस थंय दवरतालीं, हांव प्रे करतालीं. आनी हांव त्याच एनर्जीन, हांव खंयच्या एनर्जीन थंय हॉस्पिटलाक वेतालीं, त्याच एनर्जीन हांव पाटी येतालीं. तर म्हाका तें म्हजें फेथ मुस्तू आहलें. आनी हांव थंय हॉस्पिटलान बसून हांव केदांय हें पळयतालीं, यूट्यूबार आमकां खंयी मेळटलें एडोरेशन, लायव्ह एडोरेशन, हांव तें घालून पळयतालीं. थंय रोजरी म्हणटाली. हांवें रोजरी चुकोना. केदाळा म्हाका न्हीद येताली. म्हयन्यान एक पाटी म्हाका 1-2 पाटी विकनेस जातालें. तर हांव रोजरी घेवन म्हणटा थंयच न्हिदतालीं हांव. आनी संडे मीस हांवें म्हजें 14 मंथ्स म्हजें ट्रिटमेंट जालें, पूण हांवें एकय संडे मीस चुकोना. हांव इगर्जीक वेतालीं. सगळीं म्हाका सांगतालीं, अरे तूं इगर्जीक तुका वचोंक जाता कितें? तर हांव डॉक्टरान सांगलें कितें तुका वचोंक जाता? हांवें सांगलें डॉक्टरांकूच ना न्ही, थंय कितें आसा? थंय म्हाका स्ट्रेंथ मेळटालें, तेंच डॉक्टरांकूच ना. तर हांव एवरी संडे वेतालीं आनी एवरी संडे हांव भाव करतालीं आनी सांगतालीं, जेजू म्हाका नेक्स्ट संडे म्हाका तशेंच तूं म्हाका एनर्जी दी हांगा येवंक. तसो म्हजो बरवसो मुस्तू आहलो जेजूच्या वयर. हांव सदांय मागणें तर हांवें सोडूना, कित्याक हांव हॉस्पिटलाक वेतालीं तर हांव चिंतलीं इगर्जी कित्याक हांवें वयचें न्ही म्हणून. तशें आनी हांवें सगल्यांक सांगलें प्रे करूंक. म्हजे रिपोर्ट आयले तक्षणच हांवें सांगलें सगल्यांक प्रे करात, म्हाका प्रे करात. सगळे कोण रिलिजियस आसात प्रे ग्रुप्सान हांवें सांगलें प्रे करूंक. तांच्या कोण वळखीची आहल्यार तांकांय सांगलें हांवें प्रे करूंक. तशें मस्तू जालें म्हाका प्रे करून तें म्हाका स्ट्रेंथ मेळटालें म्हाका. तशें हांव देवाक मस्तू अर्गां दितां. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love Praise you, the Lord. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Boapur bayan amcha bani saksila. गीत नंबर ये 25, ये 25. सोमिया बंधन तो का दनिया सरगा
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू. जेजू ख्रिस्ताय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या वाचपांत लितुर्जेन देव आमकां बरो संदेश दिता. आमी वायट करिनासतना बऱ्या वरवीं वायटाचेर आमी जैत व्हरूंक, समयान केल्ले बरी आमी करूंक तो आमकां आपयता. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. ह्या बलिदानांत तिस कृपा समयाची आमी मागोवन घेवया. सवार पोटी आमी अस्कत सुकल्या, बरें करच्या बदलाक आमी वायटांत संपडल्या. आमची पातकां वळखोवया, सुम्या लागचें एकामेका लागचें बगसाने मागया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडो अपराध. ह्या बसत बगे सदां सांवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. काकूट सुमिया काकूट Krista kakut Krista kakut Sumia kakut Sumia kakut प्रार्थूया. जेजूच्या आणि आमच्या दयाळ बापा, तुझ्या पुताच्या अमोल रक्तावरवीं सगळ्या मनशांची तुवें सोडवण केल्याय. तुझ्या गणित काकुळटीन तुवें आमकां फावो केलाय. ते देणे आमचे सवय सांबाळ आनी आमच्या सोडवणेचो गुट संभ्रमून ताचो फळ आमी चड आनी चड बगूंक तुजी कृपा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता ससनाच्या सासना. जोएल प्रवदेच्या पुस्तकांतले वाचप. याजकानो गोणये वस्त्रां न्हेसून विळाप करा. वेदीच्या सेवकानो रुदान करा. म्हज्या देवाच्या सेवकानो येया आनी गोणये वस्त्रां न्हेसून रात सारा. कित्याक अन्न बलियो आनी पिवनार्पणां सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मंदिरांत बंद जाल्यांत. उपास परगट करा. एक दबाजीक जमत आपया. मालगाड्यांक आनी देशाच्या सगळ्या निवास्यांक सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या मंदिरांत एकठांय करा. आनी सर्वेस्पराक उलो मारा, हाय कसलो दीस वो. कित्याक सर्वेस्पराचो दीस लागीं पावला. सर पदवेदारा ताव नासाचो दीस कसो तो येता. सियोनांत तुत्तुरी वाजोया. म्हज्या पवित्र पर्वतार बोंगो वाजया. देशांतलीं सगळीं निवास्यां कांपूं. कित्याक सर्वेस्पराचो दीस येता. वय तो लागीं पावला. काळोखाचो आनी अंधकाराचो दीस तो. कुपांचो आनी दाट काळोखाचो. पर्वताचेर पांतें विस्तारता तशें एक व्हड आनी बलिश्ट सैन येता. ह्या जिन्साचें सैन आदीं केदींकच आसलें ना. पिळग्यांच्या पिळग्यां पर्यंत परतून केदींकच आसचें ना. देवाचें उतार. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक.
सर्वेस्पर न्यायनितेन संसाराचें पालन करतलो. सर्वेस्पर न्यायनितेन संसाराचें पालन करतलो. सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिन वाचतां. सर तुजीं विचित्र कामां वर्णितां. तुजे उद्देशी हांव संतोसतां, उल्हासतां. तुज्या नांवाची स्तुती गायतां. महोन्नत देवा. श्लोक. सर्वेस्पर न्यायनितेन संसाराचें पालन करतलो. राष्ट्रांक दमकून कोट्यांक तूं नाश करताय. तांचें नांवच चरित्रेंतलें आळवून सोडताय. तांणीच कोंडलेल्या फोंडांत हेर जातीचीं राष्ट्रां पडल्यांत. आपणेच मांडलेल्या पासांत तांचे पांय सांपोडल्यात. श्लोक. सर्वेस्पर न्यायनितेन संसाराचें पालन करतलो. सर्वेस्पर सदांकाल राज्य करता. मुनसुबेक म्हणून आपले निती आसन ताणें मांडलां. न्यायनितेन हो संवसार तो चलोवन व्हरता. पक्षपात करिनासतना परजांचें तो पालन करता. श्लोक. सर्वेस्पर न्यायनितेन संसाराचें पालन करतलो. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. आतांच ह्या संवसाराच्या अधिपतीक लोटून भायर घालताले आनी म्हाका धरणीर तावन ऊंच उबारलेले तेन्ना सर्व मनशांक म्हजे थंय हांव ओडटलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. जय सव्यासो. लुका परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. जेजू एक मनो देवसार सोडयतलो तेन्ना तांचे मदले थोडे म्हणाले, देवसाराच्या मुखी बेएलजेबुलाचे शातेन तो देवसार सोडयता. हेर थोडे ताची परिक्षा पळोवचे खातीर ताणें सर्गींत हांव एक खुणाकन दाखय जाय म्हणटाले. पूण जेजू तांची चिन्नां जाणा जावन तांकां सांगी लागलो, अंतर झुजान वांटे फांटे जाल्लें खंयचेंय राज्य विबाड जायनासतना रावना. तशेंच घरा भितरच वांटे फांटे जाल्लें घरांनी देसवाट जायनासतना उरना. तेच परी सैतानाचेच पक्षेचे एकामेका उपरार्थी जाल्यार ताचें राज्य उरचें कशें. हांव बेएलजेबुलाचे शातेन देवचा धांवडायता जाल्यार तुमचे शीस कोणाचे पदवेन धांवडायतात. अशें तांणीच तुमकां अपराधी म्हूण काडलेलें बरी जालें. पूण देवाच्या पदवेन हांव देवसार धांवडायता जाल्यार दुबावावीन देवाचें राज्य तुमचे थंय येवन जालां. एक बळवंत मनीस आपलीं हातेरां घेवन आपलें घरदार राखीत जाल्यार ताचें सगळें आस्त बदीक भद्रतेन आसता. पूण ताच्या की बळवंत दुसरो एकलो ताचे वयर लढायक वचोन ताका सलवयत जाल्यार ताका धैर्य दिवपी सर हातेरां तो व्हरून व्हरतलो आनी मेळ्ळेली लूट वांटे करतलो. कोण म्हजे सांगाता ना तो म्हजे विरोधूच सय. जो कोण म्हजे सांगाता पूण जायना तो निजाकी शिंपडायता. एक मनशाक लागल्लो देवसा ताचे भितरलो भायर गेल्या उपरांत तो आसरो सोदीत अरण्यांत भोंवता. पूण थंय आसरो ताका मेळना जायत बी जाल्यार हांव भायर सर नायिल्ल्या म्हज्या घराच पाटी वेता म्हणटा. अशें पाटी येतच तें घर जान्न नितळ दवरलेलें तो पळयता. तितल्यार तो भायर वेता आनी आपणा प्रास चड नश्टे हेर 7 देवसार हाडून येता. ते सर भितर सर थंय आपलें ठाणे करतात. अशें त्या मनशाची निमाणीगत पयलेंचे प्रास फास्ट जाता. देवाचें उतर हे वाकन्नी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तांतय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत जोएल प्रवादी लोकांक सांगता,
सुमयाच्या येण्याक कशें तयार करीचय उपास रुदान कर. तो दीस येतलो तेन्ना आमी तयार आसा जय वा लोकांक तयार आसा जय म्हणून सांगता. तर आयच्या वांजेलांत जेसू कितें करता पळया. देवसार धांवडायतना तो बरें करीत गेलो. बरें करतना ताका मस्त संगती आयकूंक मेळ्ळ्यो. टिका आनी ताची परिक्षा करची, निंदा करची आनी वायट मस्तू वायट. पूण जेसू मात्र त्या वायटाक इडें दिना. जेसू बरें करीत वता आनी तांकांय बरी जाप दिता. जर हांव देवसार धांवडायतां देवाच्या पदवेन जाल्यार दुबावेन तुमचे थंय देवाचें राज्य स्थापन जालां. तो देवाच्या राज्या विरोध कितेंय करना. देवसराच्या राज्याक इडेंच दिना. आमकांय आमी बरें करतना मस्त जाणां थोडे बडीं बरें म्हणटात, सक्कड बरीं म्हणटात म्हणलें खंडीत ना. थोडीं जाणां टिका करतात, थोडीं जाणां फाटल्यान उलयतात, मुखार सांगिनात. थोडीं जाणां आमचे विरोध गुटमोळ करूंक पुरो वा आमची परिक्षा करूंक पुरो. मस्त हें संवसारांत जाता. पूण जेसू आमकां म्हणटा पळया आमी धैर्य घे जाय. एक देख दिता आनी जेजूची कृपाय आमकां आसा खंडीत. देखून आमी जेजू सवय आसल्यार एकदम सार भायर गेल्या उपरांत म्हळ्यार एकदम सार कोटेपण आमी काडल्यार खाली केल्यार फावना. आमी आमकां घट करूंक जाय. असल्या संदर्भांनी आमकां जाय देवाचो आदार. आमकां जाय सत फोट न्हय. देखून आमी फोटींक केदाळा इडें दिनाय. सत देवाचें रास आनी तातूंत आमी मेटां काडचें. तशें चिंतचें, उलोवचें आनी करचें. आनी आमकां जाय पवित्र आत्मो. तरी एक घडी भर आमी मागया. जेसू बरीच आमी करूंक वायटाक वायट आमी दिनाय. बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत व्हरूंक. आमेन. गीत नंबर C8 C8. काने कडू सोम्या आमी वेदी सरशीं जमल्या. आमकां सामी जेजू संगी धनिया तुका समर्पिता. गोवा बुंडो दाका सोरो गुर्तामच्या कष्ट वावरासो. स्वीकार कर सोम्या भेसांव घाल धनिया पवित्र कर वावरामसो. म्हज्या बाबयनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवापाक मानतात असलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पवित्रतेच्या दावा सगळेस्पोर म्हणून घे. भोव दयाळ बापा तुज्या वेदीचेर तुका भेटोवंक दाना आनी आमची मागणी आमी हाडल्यांत. ह्या भेटोवणे वरवीं नव्या कराराच्या मध्यस्था जेजू सरशी आमकां पावय. ताच्या अमोली रक्तान आमकां धुवन पवित्र कर आनी तुज्या दैवीक जिवितान आमकां नवी आनी घट कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमचे सगळे आसो. आमची काळजां उबारुया. ती सुरेश प्रार्थने पाडटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी ससनाच्या देवा सर कळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवंक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कार्मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुडसार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवानपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाळ्ळी आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच तळ्यान आमी गायता.
सर्वेस्पोराचे नावी येता ताकाचे उसर्गी तुका जय जय. बापा क्रूस पवित्रतून सगळ्या अपवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडून दनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान सुंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेसपरी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बगसाने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. बावडता सो गुट परगटुया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोना उर्वी तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या सोडवोन दारा आमची सोडवोन कर. बापा जेजूच्या मरणस आनी पुनर्जीवानपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुणरग सवतल्या आमा समेस्त सांग पवित्र आत्म्या एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेस उडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवानपणाचो बरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबनीची काकुळट कर तांकां तुजे जगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर मागता हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुसे ते सपती भगवान दमदुता आनी सोर काळी तुका मनवल्यान विशेष कर आमचो घडणार सारनोळ जोसेफ रेनार्ड मेड्स एस्परीचे मारतीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू उतय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. सुम्या बरी आमी सदांच बरें करूंक बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत व्हरूंक सुम्याची कृपा आनी आदार मागून जेजून शिकयल्ले मागणे आमी आतां म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सगा सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दयकुनिया जिवितां सोच काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे प्रभुशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. रस वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे आमकां शांती दीन एकवटान सांबाळ.
तुझी येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू ख्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करतात. या शेळीच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी सुम्यात म्हाका फबना पण तुज्या उतरान स्मरलाय केली. गीत नंबर D61 D61. जेजू मोगा जेजू दया मुझे दयेव काशिता. स्वागत तुका काळजान मुझ्या आत्म्याक मुझ्या दी घाटा. तुका स्मका ओपून दिता आत्मेकान जाता. तुका स्मका ओपून दिता आत्मेकान जाता. प्रार्थुया. भोव पवित्र बापा जिवीत सोंड आनी सृणची काल समकान दिवन तुवें आमकां दोशी केल्याय. आमच्या सुडवंदराचें रगत आमकां सासनीक जिविताची झर जावं. ह्या झरींतले दिसान दीस पियोवन तुज्या जिवान भरलेली नवी मनशां आमी जावंक पावूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित्रत्यानी याळटा. तुजो दैवीक प्रगट करता. तुका सदांच सुना वळटा. अर्घां तुका कुरपे सागोरा. प्रणाम तुका ये दिवदातारा. रस्तार तूं तुझे नाव पवित्र गावनका. रस्ता तू रस्ता तुझे नाव पवित्र गावनका. मोगाळ पुता सोबे हांव परमोरी आशीर्वादी आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.